ओके. येस, थँक्यू. मडगांवचो तो एक आपल्या रिटर्न एक कंप्लेन दिल्लो की ते डेलिगेशन तेंचे डेलिगेशन आसलें तेंचे मशिदीचें जामिया मशिदी डेलिगेशन आसलें ते सगळें म्हाजे कडेन येयल्ले आयज की ते म्हणटा की एक काणकोण तेंच्या कम्युनिटी भितर तेमी एक तेणें हें केलां की ते तेंच्या कम्युनिटीक हें आसा एगेन्स्ट आसा अशें म्हणून तेमी हें दिलां आनी ते म्हणपाक लागले की अशें जालें जाल्यार की आमची कम्युनल हार्मनी जी आसा ती बिगडटली त्या खातीर तेमी दिलां आनी तेमी सांगलां की अशी परत जावची न्हू आनीक जालें जाल्यार तुमी तेजेर एक्शन घेवची म्हणून आमी ते हांवें सांगलां आतां की आमी तें तुमी आमचेर मेळ्ळा म्हाजे कडेन पावलां आमी तें व्हेरीफाय करतलीं आनी कायदे आपले कितें बसतात त्या भशेन कायद्यान आमी तेजेर मुखाल्लें कितें करपाक शकता तें कायद्यान करतले अशें म्हणटाना आमी तांकां सांगतना डेलिगेशनाक सांगलें तेंचे बरोबर बाकीचे आसले तुमचे जामिया मशिदीचे कमिटीचे मेंबर आसले बाकी थोडेशे लोक आसले तांकां आमी सांगलां ते आमी कायदेशीर आमी कितें आसता करतले तुमचे कंप्लेनीचे व्हेरीफाय करतले आनी आमी कायदेशीर एक्शन घेतले म्हणून तांकां सांगलें. काल कितें जालें जालो ताका आमी निश्चित करता आनी एक वायट गजाल की आतां म्हाजे इतलीन सांगलें की काणकोण म्हणटा ते क्रांतिकारी काणकोणान जें आसा सदांच अस्तित्व जें आसा गोंयचें राखपा खातीर काणकोणकार सदांच मुखार सरले आनी गोंयान जें रेव्होल्युशनरी जालां कितें तितून काणकोणकारांचो गोंयान एक म्हत्व आसा आनी ते मेजर रोल जो आसा गोंयान तेमी प्ले केला आनी सडनली काल जेन्ना आमी पळयता 2-3 दीस फाटीं आमी स्टेटमेंट पळयलो तितून ताणें क्लियर सांगलेलें आपूण कोणाचे धर्माचे विरुद्ध आमी ना म्हणून कोणाचे जे आसा सेंटिमेंट जे आसा आमी दुखोवपाचें ना म्हणून बट जेन्ना मनीस जे आसा बायलांचे भुरग्यांचेर उलयता आमची बायलां बुरखा घालता हें ट्रेडिशन आसा आनी हें ट्रेडिशन आयज आनी कालचें न्हू हें ट्रेडिशन प्रॉफेट मोहम्मद जे आसा जेन्ना येयला जे आसा 1400 इयर्स बॅक हेज्या फाटल्याचें हें ट्रेडिशन आसा. टोपी घालप जे आसा प्रत्येक मनीस जे आसा जो नमाजाक वयता ही वील वेअर द टोपी घालप हेंय आमचें ट्रेडिशन आसा. तुमी फाल्यां तांकां जे आसा टोपी घातल्याक मारतले तांकां जे आसा बुरखा घाल्या जेंचे बुरखा हें करतले हें स्टेटमेंट म्हाका दिसता खंय तरी जे आसा तांकां मिसगायड करून तांकां जे आसा असले स्टेटमेंट दिवपाक लायला. गोंयांत जे आसा एक कम्युनल हार्मनी सदांच मेंटेन जाला. हांव काणकोणकारांक उलो मारता आनी तांचे कडेन मागता की हे जे थोडेशे मुस्लीम भाव थोडेशी मुस्लीम घरां आयज जे आसा ते आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज काणकोणकारांचेर आसा. आयज काणकोणकारांनी जे आसा तांकां सांबाळून व्हरपाक जाय. खंय ते चुकता आसतले तांकां आपोवन समजून सांगपाक जाय की बाबा ही तुमची जी आसा मिस्टेक जाल्या म्हणून. कित्याक हे तुमचे वांगडा ते वार्सीक रावल्ले मनीस भायले मनीस कोण येवन समज तुमकां त्रास करता भायल्या मनशांनी खंय येवन त्रास करीत जाल्यार ती जी आसा गजाल वेगळी जाता. बट एक मनशान कोणें मिस्टेक केली जाल्यार आख्खी कम्युनिटीक आख्खी गोंयची आनी आख्खी जे देशाची कम्युनिटीक टोपी आनी बुरखाचेर जे आसा कमेंट करून तांकां जे आसा खंय तरी जे आसा तेंचे जे आसा सेंटिमेंट हर्ट करप हें बरोबर न्हू. आनी ताका लागून आयज आमचो जो गोवा मुस्लीम फोरम आसा ह्या फोरमाचे थ्रू जे आसा आयज DYSP कडेन आनी SP कडेन जे आसा कंप्लेंट फायल केल्या की असले मनशाक जे मनीस गोंयान जे आसा गोंयची जी आसा परिस्थिती जी आसा विकट करपाचे प्रयत्न करता असल्याचे जे आसा एक्शन जावपाक जाय म्हणून जे आसा कंप्लेंट जी आसा फायल केल्या. आनी ताका लागून आयज एक बरे भाशेन जे आसा आमी डेलिगेशन घेवन येयला आनी एक पाटी जे काणकोणकारांक रिस्पेक्ट करता की तुमी जे थोडेशे मुस्लीम भाव ते तुमचे कडेन रावता तांकां सांबाळून घेवचे हीच जी आसा आमची विनंती आसा. ते काल जमले आनी तेंच्यांनी नाका आशिल्ले थोडे स्टेटमेंट्स पास केले जुलुसा बद्दल. जुलूस जो आसा हो आमचो पारंपारीक एक्चुअली 1400 वर्सां जाली आमी ते सेलेब्रेट करतात एक प्रोसेशन काडून ताका आमी प्रोसेशनाक आमी जुलूस म्हणटा. इट्स अ उर्दू वर्ड जुलूस म्हणटा प्रोसेशनाक. आमचो प्रॉफेट मोहम्मद हेजे बर्थडेचे निमित्तान आमी जुलूस काडटा आनी फक्त गोंयान न्ही आख्ख्या संवसारान जुलूस काडटात. काल सडनली थोडे जाण 3-4 जाण असे आसा जेंकां आमी सांकवाल्याचे चर्चीचे हेतून मॅटरान पयला आमी तांकां आमी वास्कोचे जे प्रॉब्लम जाले थंय पयला आतां काणकोणाक तांकां पयला. असले तेंच्यांनी जे थोडे जे उलोवपाक लागले की तलवाऱ्यो टोपी घालनाका बुरखा घालनाका दुकानां घालपाक दिवना. आमकां काणकोणकारांचेर सदांच एक अभिमान आसा. काणकोणकार एक क्रांतिकारी लोक आनी आमकां सदांच एक तांचेर अभिमान की काणकोणकार लोक जे आहा पळय आमचे बरोबर सदांच रावपी अशे. पण सडनली हे थोडे जाण जे आयले आनी अशें उलोवपाक लागले आमकां वायट दिसलें
कित्याक आमी जेन्ना काणकोणकार कडेन उलयले तेन्ना आनी जेन्ना आमी तांकां सांगलें की अशें अशें म्हणपालें हे म्हणपालें जे उलयला न्ही हेंचे बरोबर आमी ना, आमी काणकोणकार कोणूच ना हेंचे बरोबर. जेन्ना आमी काणकोणकारा बरोबर उलयले तेन्ना आतां हे जे सांगतात हांव तांकां काणकोणकाराक सांगूंक सोदता, हे जे उलयला तांकां सांगूंक सोदता बाबा ते मुस्लीम जे आसात ते कितले आसात थंय 50-100 घरां 150 घरां, तुमी ते मेजॉरिटीन आहात, तुमी एक व्हडले भाव आसा की तांकां सांबाळपाचें. तुमकां जर दिसता की जुलूस जो काडल्यार तुमकां ट्रॅफिकाक प्रॉब्लम जाता आनी कितें तुमी तांकां आपयात तांकां समजात पळय तुमी जुलूस काडटा पळय तुमी खंय तरी मस्जिदी कडेन काडात, खंय तरी त्या रस्त्यारूच काडात, पूण तुमी ते सिटीन बी हाडनाका, त्या सिटीन प्रॉब्लम जाता, मार्केटान प्रॉब्लम जाता. पूण असले स्टेटमेंट दिवप की टोपी घातल्यार आनी बुरगा घातल्यार आमी तलवारी ज्यो आमी दवरला घरांत ते आमकां हाडपाक टायम लागपाना, रक्ताच्यो न्हंयो व्हांवोवपाक आमकां टायम लागपाना. ही स्टेटमेंट जी आहा न्ही हे गोंयकाराक सपना. आमी गोंयकार जे सारके शांती मानपी लोक आनी शांतीन राविल्ले लोक. आमी गोंयकारपण जे म्हणटात पळय न्ही गोंयांत ते आमी सगळे क्रिस्तांव हिंदू आनी मुस्लीम मेळून रावल्या, आपल्याले सण बरोबर आमी मनयल्यात. आमचो जेन्ना जुलूस आमी मडगांवांत सगळे पळयता आसतले, आमचो जेन्ना जुलूस वता तेन्ना हिंदू आनी क्रिस्तांव उबे रावन पळयतात जुलूस वता तेन्ना. तसोच जेन्ना गणपतीचें विसर्जन जाता तेन्ना क्रिस्तांव आनी मुसलमान उबे रावन पळयतात आमी की गणपती बाप्पाक विसर्जन लागून व्हरतात तेन्ना. आनी सडनली जेन्ना असले लोक जेन्ना उलोवपाक लागतात तेन्ना एक कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक लागता आनी कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक जायना हे निशेध आमी करता. आनी जेंच्यांनी हे सगळे काल उलयला तेंचेर आमी आयज हांगा कंप्लेन फायल करपाक आयिल्ले आनी गव्हर्मेंटाक आमी हांगा पुलीस डिपार्टमेंटाचेर आमकां संपूर्ण विश्वास आहा. कारण फाटल्या दिसान गोंयच्या मुख्यमंत्रीन स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आपूण गोंयांत कम्युनल हार्मनी जो डिस्टर्ब करतात ते सोंसून घेवपाना म्हणून. आमी स्वर्गीय मनोहर पर्रीकराची सरकार पळयला गोंयांत, आमी लक्ष्मीकांत पार्सेचेय सरकार पळयला हांगा आनी आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताची सरकार पळयला. खंयच्याच मुख्यमंत्रीन गोंयांत जे आसा ते कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचें केन्नाच काम केलें ना आनी जे डिस्टर्ब करपाक सोदतात तेंचे सदांच तांणी एक्शन घेतलेलो आसा आनी आमकां मुख्यमंत्रीचेर संपूर्ण विश्वास आसा हेजे जे काणकोणान जे जाल्लें आसा ताजेर तो एक्शन घेतलो म्हणून.